जात्रा म्हळ्यार आमची 17 उत्सव श्री शांतादुर्गा कुंकळकर्णीचो हो वर्साक एक फावटी मार्च म्हयन्याक येता आनीक आज देविली जी पालखी आहा ती मूळ स्थानां वयता म्हणजे गोविंद घाटयेच्या मार्गाक जशें सगळ्यांक खबर आहा ही कुंकळकान्न देवी आनी तिगेलें मूळ स्थान कुंकळी गांव म्हणजे तळेभाट कुलवडो आनी ती आपल्या मूळ स्थानाक आपल्या भक्तांक दर्शन दिवपाक वर्साक एक फावटी वयता तशी ती आज वयतली गोविंद घाटयेच्या मार्गान पयलीं मल्लागिणेक तेजे नंतर भिवशे नंतर वोडी आनी तेजे नंतर मागीर कुलवड्या आनी कुलवड्डी चडान चड टायम रावतली जवळ जवळ 2.5-3 वरां जितलो टायम म्हळ्यार भावीक लायनी आसा दर्शन घेवपाक तो पर्यंत म्हळ्यार रावतली आनी तेजे नंतर मागीर मारड बायराबान देमानी आनी कोटो कट्या फाटल्यान परती बोमडामळार येतली आनी थिंगा देवीक दर्शन दिवन मागीर देवळां येतली आनी तेजे फाटल्यान मागीर वेरियस विधी जातल्यो आनी तेजे नंतर आमगेली धुल्ल पेटीचो प्रोग्राम जातलो आनी सगळी कार्य समापन जातलें. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव विनोद देसाय, हांव कमिटीचो प्रेजिडेंट आनी म्हजे बरोबर आसा बॉम्बो नारायण देसाय, तो आमच्या कमिटीचो एटर्नी. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.